पळय सकाळी साकून हांगा बाबा बसल्यात आनी जशें थारायलें ताणें की बाबा 13 तारखेक आपण आत्मदहन हांगा करतलो. हांगा संपूर्ण कितें पावस फाटलो लागिल्लो, एम्बुलन्स आयिल्ली, मागीर हेल्थाचे आयिल्ले लोक, सगळे लोक हांगा बंदोबस्त करिल्ले आनी बाबा प्रत्यक्षात हांगा बशिल्लो. पूण आमी पळयलें की थंय मामलेदार येवन सुद्दां कितें काय म्हळ्यार कितलीं वरां जालीं, स पर्यंत सादें बाबाक विचारना की बाबा कितें करता तूं, कशें कितें तुजें, बाबा एक विचारपूस करपाची आसा. कित्याक रीतसर ताणें आपले कलेक्टराक सांगिल्लें, डेप्युटी कलेक्टराक की आपूण बाबा आत्मदहन करपाचो आहा म्हणून. पूण ह्या परिस्थितीत तुमी पळयात, ते मजा पळयतात, अक्षरशः मजा पळयतात. ते तूं कितें करतलो त्या भशेन आपूण रिएक्शन कितें करतलो. ताच्या नंतर आमी ताका प्रत्यक्षान वचून विचारलें की बाबा कितें चल्लां. मागीर तो कितें म्हळ्यार डेप्युटी कलेक्टराक फोन मारता, आनी कोणाक फोन मारता, सिनियर ऑफिसर म्हाका खबर ना. मागीर एक वरान ताका एक इंटिमेशन येता की डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान की तुमचे कितें डिमांड आहा ते बरोवन धाडा म्हणून. अरे आतां तुमी पळयात, काळापुराचो हो लोदा प्रोजेक्ट नाका म्हणून हांगच्या गांवच्या लोकांनी 131 बंद केले आनी ताजे बरोबर पंचायतीक कितें काय कितलेशे फाटी मोर्चा व्हेले, आपले डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक व्हेले, ताजे नंतर टावन प्लॅनिंगा व्हेले, आनी कितें करपाक जाय. आझाद मैदानाचे व्हेले मरे, सगळे कडेन व्हेले मरे आझाद. आनी तुमकां आनी कितें बरोवन आतां दिवपाक जाय हे कितें म्हाका कांय समजना. हो सरकार जो पळय आसा आनी खाजू सीएम हो बेड्डो कुड्डो आनी मोनो जाला काय कितें. अरे तुका आतां 131 दीस तुज्या वाठारांक, बिचोले वाठारांक तूं हांगा सांखळे रावता, येवन वचून करता, तुका खबर ना कितें चल्लां तें हांगा. ही खरोखरच एक लज्जास्पद. एक सीएम म्हणल्यार कोण आसता, एक सीएम म्हणटा तो खरोखरच माय बाब आसता. बाबा लोकांक कितें जाय कितें नाका तें ताणें विचारपूस करपाची आसता. आनी 131 दीस तुका लागता म्हळ्यार जवळ जवळ 4-4.5 म्हयने. तूं म्हाका सांग, तूं स्वता विचार कर, आत्मचिंतन कर, परीक्षण कर की बाबा तूं लायकीचो आसा काय तो सीएम म्हणून. तो स्वता रिजायन दी. कारण असले सीएम हाजे पयलीं कितले जावन गेले गोंयांक. पूण असली कितें म्हळ्यार असली नालायकगिरी कोणें करूं ना. बाबा सीट तूं वाजोवपाक लागून खंयच्याच तरार वतलो. तूं लोकांचे पाड घालतलो, गांवचे पाड घालतलो, दोंगरांचे पाड घालतलो, आमच्या पर्यावरणाचे पाड घालतलो. हांव आतां इंटरव्हन कर म्हणटा गव्हर्नराक की बाबा गव्हर्नरान आतां कितें हातीन घेवपाक जाय. सगळे लोक कितें म्हळ्यार रस्त्यार देंवल्यात मरे. एडमिनिस्ट्रेशन तुमचें ना, एडमिनिस्ट्रेशन कॉलेप्स जाला. लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा ती म्हाका लॉ अँड ऑर्डर म्हणून उलोवपाचें ना. पूण ज्युडिशरी सुद्दां आतां कितें म्हळ्यार हायजॅक जावपाची परिस्थिती आहा. सो ह्या परिस्थितीक आतां तुमी पळयात, तूं एक सोडून पत्रकार हांगा कोणूच ना. पत्रकारिता काबार जाल्यार मागीर उरले खंयचे पिलर डेमोक्रेसीचे. सो डेमोक्रेसी ही काबार जाता अशें जर समज म्हूण तूं आयच्या हांगा गव्हर्नराक दिसता, गोंयच्या गव्हर्नराक, जाल्यार तांणी इंटरव्हीन करचें, कळ्ळें तुका. आनी पत्र बरोवचें प्रेसिडेंटाक की बाबा हांगा आनी गोंयाक लॉ अँड ऑर्डर हांगा कांयच ना. राज्य म्हणटें ना, सुशासन म्हणटें ना, हांगा प्रजातंत्र म्हणटें ना, कांयच ना. हांगा धुंवर जाला सगळो, फार जाला. बाबा सारके मनीस हांगा जे अध्यात्म गुरू लोकांक कित्याक म्हळ्यार 4 बरे गोश्टी शिकयतात, ताणें कित्याक म्हळ्यार हांगा बसपाचें लोकां खातीर आत्मदहनाचें कित्याक म्हळ्यार हांगा कित्याक म्हळ्यार प्रयास करपाचो. हें सरासर कित्याक म्हळ्यार एक आमच्या गोंयच्या आनी आमच्या ह्या गोंयच्या भुमीक खरोखर एक व्हडलो श्राप आसा. त्या हांव गव्हर्नर अपील करता गव्हर्नराक की बाबा हें बरखास्त कर सरकार. हे सरकार आमकां नाका. कित्याक लोकांचे समज प्रश्न ते समज म्हणून सॉल्व करपाक जायना जाल्यार जाय तें सरकार. कित्याक उठ सूट लोक कित्याक म्हळ्यार आझाद मैदानाचे उठ सूट, रस्त्याचे उठ सूट, कित्याक म्हळ्यार पंचायतीचे कित्याक म्हळ्यार धावो घालतात, उठ सूट सरकारी ऑफिसांचे कित्याक म्हळ्यार धावो घालतात. जाल्यार हे सरकार करता तरी कितें, एडमिनिस्ट्रेशन करता तरी कितें, हो पयसो लुटता तरी खंयच्यान, कळ्ळें, आमचो टॅक्सपेयरांचो. जाल्यार आमकां हे टॅक्सपेयरांचे पयशे तांकां दिवपाक पगारान कित्याक तर जाय. हे सगळे उत्तर जे पळय आसा हे मुख्यमंत्र्यान दिवचें. आनी समज तुजे कडेन जायना न्ही जाल्यार गव्हर्नरान रिजायन करपाचें. हें कित्याक म्हळ्यार हांगा कित्याक म्हळ्यार आमकां नाका. हांगा प्रेसिडेंट रूल लायात आनी 6 म्हयन्यांनी कित्याक म्हळ्यार तुमी इलेक्शन घेत. कारण आतां हे जे लोक जे बसल्यात 131 दीस, खरोखर बायलो तुमकां सांगता लोकांच्यो हांगा परिस्थिती बायलांची पयल्यार न्ही खरोखर खूब वायट दिसता. तुमी येवन पळयात मरे, एक दीस बसून पळयात. हे मंत्र्यांक हांव सांगता, MLAक सांगता, येवन बसात आनी पळयात. हांव एडमिनिस्ट्रेशनात जितले लोक आसात पळय न्ही तांकां येवन तुमी बसात हांगा. कशी जळारां फोडटा ती पळय, सकयल्यान उदक, वयल्यान उदक, पावसाचें उदक, ती थंड वात सगळे कितें म्हळ्यार ते बायलांक सगळो भरला. लोक कितले फाटी बरे ना जाल्यार तुमकां केन्ना सांगू ना. हे सगळे गोश्टीचेर तूं विचार कर सीएम. आनी हांव काय म्हणना, तुका समज म्हूण विचार करून तो दिसता की हो प्रोजेक्ट वर जातले पयलीं रद्द करपाक जाल्यार कर, नाजाल्यार हांव गव्हर्नराक सांगता कितें आसता योग्य तो निर्णय दी आनी गोंयच्या आमच्या लोकांक कित्याक म्हळ्यार न्याय दी. देव बरें करूं.